हॅलो फ्रेंड्स आनी आमगे गोंयकारां एक डीश करुया ही आमगे आडीन बरी फेमस रॅप्स म्हणटाय आमी हाका हे टोटिला रॅप्स घेवन चोपाट अशी ती आनी ती टोटिला म्हणटाय ओके. सो तें फिलींग करपाक आमकां चिकन जाय म्हणटून चिकन हांव आतां भाजतलो दाखयता ताका मॅरिनेट करून दवरूंक पडटलें. फिलींग करपाक आमकां हें बेल पेपर जाय ग्रीन आनी रेड कॅप्सिकम आनी आमकां पियाव जाय ऑनियन जाय लॅटीस जाय आमकां आनी तुज्या न्ही ड्रेसींग न्हू कसलेंय घालपाक जाता सीजर ड्रेसींग स्वीट चिली सॉस तुका जाय ते भाशेन तें उमक्यान घालपाक अशें म्हणना तुज्या तुगे तुका रूच आहा ते भाशेन. आनी आमकां हें मॅरिनेट करपाक आमकां खाली पाप्रिका पावडर जाय पडटलो आनी आमकां सॉल्ट मीठ आनी पेपर पावडर ओके. आनी आमकां सोया सॉस जाय आमकां बस इतलेंच. सो हांव चिकन आतां पयलीं धुयता. हांव आतां मीठ वो सॉल्ट घालता पाप्रिका पावडर घालता वो डार्क सोया सॉस घालता ओके. एकाय सॉल्ट आसता आनी पेपर घालता आनी कांय नाका ताका हें मातशें मॅरिनेट करुया आनी मातशें कोता आमी रावया ओके. आतां हें बेल पेपर हो कॅप्सिकम हांवें आतां कातोलें हांवें कोटो दिसतोय अशें करून कोटो अशें करून कातर ओके कोटो शेप आनी तेचो पियाव कातोलो हांवें ओके. हांव पियाव आतां ओवनान घालता आनी ती ऑलीव ऑयल घाल आनी येदेशें सॉल्ट मीठ घाल अशें सिजनींग कर ताका आनी पेपर सिजनींग कर ओके. आनी आतां पाट्यां घालया तेल घाल पयलो आनी चिकन मागीर आतां फ्राय करया. चिकन हे एक सायडीन भाजलां आतां हांव दुसऱ्या सायडीन घालता ओके. त्या सायडीन भाज दिया. हे बेल पेपर हो कॅप्सिकम रोस्ट जालें तशें चिकन आतां फ्राय जालां ओके. आनी हांव आतां कापिंग नायफ घेवन तुज्यांनी अशें करून स्लायस कर इकात घायनाक म्हणटू आनी अशें करून बारीक कूड कर ओके. आतां हो हांव सॉस आतां स्प्रेड करता तुका जाय ते भाशेन म्हणटे भाशेन तुका ड्रेसींग जाय ते भाशेन घाल आनी मागीर ही लॅटीस घाल. चड घायनाका कित्याक चड घायल्यार मागीर तें फील तुका बंद करूंक जायना ओके. तुका जाय ते भाशेन घालपाचें चड घायलें तर मागीर बंद जायना. आनी हो ऑप्शनल हो चीज तुका जाय जाल्यार घाल हो ऑप्शनल ओके. ग्रेटेड चीज चड म्हणून हांव घायना आनी मागीर हाली आमी रॅप करपा आतां ओके. आनी आतां दोन गावे घालया हें जालें आमगेलें रॅप्स ओके. सो हे भाशेन तुमी कोण हातली हांव समजता चडान चड दे बरें करूं.